नॉन स्ट्रायकींग एंड बॅटकान म्हणून रावल्यार जायत म्हणाले तशें जायत म्हणून गेलो हांव मागीर आमच्या कॅप्टन कालें केलें म्हळ्यार 1 रन आहल्या काडले 2 रन काडले तशें ताका तो परतून बॅटींग मेळ्ळें मागीर 3 रन आहल्या कडेन आमी 2 रन धांवल्या तशें परतून ताका तो बॅटींग मेळ्ळें मागीर 6व्या बॉलाक कुठलीच करून 1 रन काडलो ताणें परतून ताका तो बॅटींग मेळ्ळें तशें करून मागीर बिग पॉन एक 2 4 घालून आमी जिखले तो भारी खुशी आमच्या टिमाक भारी संतोष धांवन येयले म्हाका लोकांनी पटलून धरलें आमच्या टिमान पटलून धरलें थोड्यांनी उखलून ट्राय केलें हांव इल्लो जोडाचो म्हाका मागीर थोड्यांनी आर्ग्यू केलें की ह्या मनशाक म्हळ्यार म्हाका मॅन ऑफ द मॅच दिजे म्हणून मॅन ऑफ द मॅच काडले की म्हळ्यार कांय करनासले ह्या मनशान कांय करनासतना आमी जिखल्या तशें मॅन ऑफ द मॅच दिजे म्हणून जालें आनी तो कांय शिक्षण म्हळ्यार म्हाका दिसता आमच्या लायफाच्या लॉंग टेस्ट मॅच वरी आसतना तातूंत 6-4 घालची कांय गरज ना थोडे फावटी आमी जस्ट उबो रावल्यार पुरो म्हणून म्हाका चिंता तशें आमी थोडे अशें उबो रावले 50 वर्सां 20 वर्सां म्हाका पुरो म्हाका फाल्यां 20 वर्सां जाता तशें आमी तितले सक्सेस जाले म्हणून चिंता हांव तशें आनी काजारी जिणेचें सक्सेस कालें म्हळ्यार आवय बापायनी भुरग्यांक खाली देख दिल्या म्हणून तांतूय कळटा तांचे काजराचे सक्सेस कालें म्हणून म्हजे कॉलेज जातना आनी हांव थोडे आमच्या प्रोफेसरांक आनी मास्टरांक आनी मेळून गेल्लो जालें सर म्हजें हें शिकून आनी मुखल्या जिविताक म्हणून तशें तांकां सांगून गेल्लें म्हळ्यार तांणी म्हज्या फाटल्यान हांवें आयकल्लें आसा की ह्या मनशाक आमी आनी मुखार मेळचें जैलांत म्हणून म्हळ्यार तितलें तांकां भरोसो नासलो म्हजे वयर पूण हांवें म्हजी जिणी पळयल्यार इतली आतां 48-49 जालीं आनी हांवें म्हाका रेट करचें जाल्यार म्हाका दिसता हांवें म्हाकाच एक 35 मार्क दिव येता म्हणून चिंता हांव आनी हांव पास जाला म्हणून चिंता जस्ट पास जाला तशें आसतना कांयच उपकार पडनासल्या मनशाक त्या 35 म्हणसर वडनडी जाल्यार तांचो मस्त काम आसा आनी तें सिंपल आवय बापायक जावचें काम न्ही तांचो मस्त घासून आसा आनी तांचो मस्त कुर्सावाट आसा आनी तें पुरो मम्मी डॅडीनी केलां आनी म्हाका ह्या एका बऱ्या देखीक ताणें पावयला म्हणून हांव चिंता आनी पापा मम्मी जावन हांवें शिकलो म्हळ्यार डॅडीचे केस 50 गेले म्हजे 33 गेले आनी मम्मी जावन कालें म्हाका मेळ्ळें म्हळ्यार आमी खंय फंक्शनाक येताना खंय पार्टीक येताना दार आमी बंद करता हांव पेट्याक आनी भितर घालता हांव ताच्या उपरांत एक रप्पा एक काक्सा पळोवन येवंक म्हणून आसा तशेंच म्हाकाय हांव तेन्ना गोंयकार रावलो म्हाका फुडें कोण बा तुका आतां 2 उतरां सांगूंक रेडी बेगी धांवन ये म्हण हांव म्हळें आतां काक्सा बसता तशें थोडे फावटी बरेंच फाड सवय येतात आवय बापाय जावन मी अशें सांगचें जाल्यार आमच्या टायमार पेरंट्सांनी पुरो सोमा मारतालीं भुरग्यांक कालें अशें इंडिया मॅच चलवलें जाल्यार भुरगे वचून मारलें तशें कालें स्टॉक प्रायज जालें तशें मारलें पूण आमच्या डॅडीन म्हाका केन्ना मारूं ना आनी म्हज्या भयणीक आनी भावाक तांकांय मारूं ना तशें एका बऱ्या एका चायल्डहूडांत आमी वयर आयल्या मागीर डॅडीक मस्त आर्ट लिटरेचरांत आनी मस्त इंट्रस्ट आसलें ते म्हाकाय येयलें आनी हांव डॅडीचे एकाडेमीक आयडियाज थेरटिकल आयडियाज अशें वाऱ्यार येताना ताका एक प्रॅक्टिकल मनीस जायचे ते ग्राउंडेड करूंक तशें मम्मी इज दॅट पर्सन आनी मम्मी जावन हांव मस्त प्रॅग्मॅटीक जालो मस्त प्रॅक्टिकल जालो